थोडेशे विषय हांगर सध्या मोर्जी पेमवाडा टटल बीच ते सायडीन आसा आणि हे सायडीन शेका घालतात आमच्या गावांतले आणि जे ह्या आसा कालावधी जाले ताका तो कोण पेनजिमचो एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाकी म्हणून ताका विचार कितें करता तो हम लोग हायकोर्ट से ऑर्डर दिया है ताका सांगले ऑर्डर दाखय तो ऑर्डर दाखयना एक वर्स जाले पंचायतीन ऑर्डर हे केले एप्लिकेशन दिले मयूर शेटगांवकारांनी हांवें दिल्ले हेंच्यांनी ती तांकां कॉपी धाडूंक ना तेणे लॅपटॉप काढून चालले तुम्हारा नाम क्या है म्हणजे अल्बर्ट फर्नांडीस है तो बोलता तुम देखो कुछ नहीं तुम्हारा म्हाका एक सांगा पंचायतीक मोर्चे जाता तुम्ही म्हाका सांग गांवा खातीरात काय भायल्या खातीरात रे तुम्ही हय गांवा खातीरात काय भायल्या खातीरात म्हाका सांग हो गांव कोणाचें नांव कोणाचें रे म्हाका सांग तुम्ही हांगा फाल्यां तो हिंगा पार्किंग करतलो गॅस हाऊस बांदतलो तुमकां शेका कार्ड म्हणटलो कोर्टान कितें दितले जबाब रे तुम्ही कितें दितले जबाब आपले कित्याक म्हण दितले जबाब ही कोस्टल बेल्ट आसा पळय जेन्ना आमचो फिशरीज आसलो आमचो बाप नांव कितें बाबा तेचें फाटलो उदय ना पयलो आसलो आमचो तो मालतानी सालदाना आसलो तेणे फिशरमॅनाक जे नॉर्थाक सावथाक कोस्ट बेल्टात तांकां दवरलेली ही सुवात जावन आसा ती गांवठण सुवात ही फिशरमॅनांनी व्हडयो दवरपाच्यो आनी इकडे खारे सुकात घालपाचे आनी तांच्यांनी पोट चलोवपाचे ही तुमकां बिल्डिंगां बांदपाची न्हू हायकोर्टान तुमकां बिचार बांदपाक दिवंक ना फर्स्ट पडटा ट्युरिजम कॅप्टन पोर्ट आनी मागीर CRZ आनी गांवांक विचारता हांव सगळे जाण भायर सरोंक जाय आल्बर्टाच्याच पोटाक भूक लागोंक ना तुमच्याय पोटाक भूक लागल्या आयज तर तुमी हे नॅचरल पळय कातरतल्या आनी फाल्यां तर सायक्लोन जाले आमी मरतल्यो ही गार्बेज हाडून दवरल्या वास सगळो आयज कोणाची बाबडी गॅस्टां रावतात घरान तांकां वास मेळा आयज ती सोडून गेली आयज बिचार पसून वारो तडाक वारो येता आयज तुमी कोणूच फुडें सरनात कॅम्पकारां कडेन रिक्वेस्ट मागता सगळे जाण फुडें सरा एकदां तर गेले ही मुसुंडी आसा ही मोरजांची हे मोर्चे आसा त्या मानाची मुसुंडी आसा हे भले म्हणटले काड हे नॅचरल जावपाक 200-300 वर्सां जाल्ली खंयचो सरकारान म्हणूंक जायना आपूण जल्म मारलो तेन्ना आनी जे एक्टिविस्ट आहा म्हणून आमी जल्म मारता आमच्यान म्हणूंक जायना ही जाणट्यांक खबर आसा ही झाडांक हात लायतले न्हू आनी 2 जाण आसात एक कमिटी मेंबर एक आसा आमचो बाप धनंजय शेटगांवकर एक्स सरपंच आनी दुसरो आसा तेमातलो मोर्चेचो दोमिया डिसिल्वा जाता तितले बेगीन हेचेर तुमी एक्शन घ्या आनी हे तर समज गेले आनी तुमी चिंतू नाका कळ्ळें जेन्ना घराक चावी लायतलो तेन्ना चावी तुज्या बोल्सान आसतली जेन्ना ते कलयात मारतले तेंच्या हातीन आसतले आता पार्किंग कोणाक करता ही काय पार्किंगाचो विशय केला की पार्किंगाचो हांव तांकां एकूच सांगता टॅक्सीकारांक तुमी सदमा नाकात की ते आमकां फ्री दितले म्हणून नशीब करनाकात बागा शापोरा कलांगूट शिकेरेम कांदोलीम ती एरिया कोणाकूय विचारा फाटी खूब इश्यू जाल्लो एकूच रिक्वेस्ट आसा टॅक्सीकारांकूय तुमी कोणाक भियो नाका कळ्ळें एक कोर्टान रावशात टॅक्सी बिक्शीत फाल्यां तुमकां त्रास जातले आनी कोणाकूच म्हणटा न्हू फाल्यां रस्त्याचेर दवरपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा फाल्यां तर कोणाची बरे गाडयेक लागली जाल्यार तुका पयशे फारीक करचे पडटले ताका पार्किंग म्हणटात आमी ओके म्हळ्यार आमकां हे गांवांत पार्किंग नाका कित्याक हे आसा तशेंच आसूं न्ही हे आमचें नॅचरल देव बरें